आज श्रावणाचो दुसरो आहे आयतार आणि तातूंतल्यान आज कोणाचो आनी कशें कितें वांटून घेता हो श्रावणांतलो दुसरो आयतार म्हणटा तो आमचो हांव नितेश मुळवी कुटुंबिया मार्फत तुमकां सांगपाक सोदता. श्रावणांतलो दुसरो आयतार म्हणटा तो मुळवी कुटुंबी साजरो करता श्रावणांतलो. आनी ह्या आयताराचें वैशिश्ट्य म्हणजे सगळे अख्ख्या गोंयभरचे लोक ह्या आयताराक प्रामुख्यान उपस्थित आसता. बाकीचे इतर आयताराकूय बी आसता, तशें नासता अशें न्ही, पूण मॅक्झिमम लोक म्हणटा ते चड हें जाता ते ह्या आयताराक जाता. मुख्य पयलीं पासून खूप वर्सां जालीं ह्या आयताराचें वैशिश्ट्य म्हणजे आमी हे गोडशें मुळवी कुटुंबिया मार्फत घालता. आनी हें गोडशें आमी जे हांगासरच वयर हे लॉज आशिल्ले थंयसर आतां सद्या जी शेड घातल्या थंयसर आमी हें शिजयता आनी तें मागीर आमी दनपारच्या घराण्या नंतर लोकांक सगळ्यांक डिस्ट्रिब्यूट करता. आनी जी आमी दीसभर आयज आमी लोकांची पर्सनल लेवलाचेर सार्वजनीक आमी सांगणे दनपारच्या टायमार घालतात, पूण दीसभर आमी पर्सनल लेवलाचेर सगळ्यांची आमी सांगणी घालून तांची सगळ्यांचे तांच्या खातीर बरें मागता आनी तांची सगळ्यां ज्या लोकांची आमी मागता तांची सगळ्यांची कामां अजून मेरेन कोणाचीच नाकारार्थी असो म्हणून येवंक ना. चुकोन कोणाची येयली सुद्दां जाल्यार तो परत रिपिटेड येयलो जाल्यार परत ते येयले मागीर तें काम जाता अशी ही ख्याती आसा त्या देवाची. म्हाका एक सांग, हे श्रावणान प्रत्येक आयतार कोणाक वांटून दिल्ले आसता काय? वांटून दिल्ले आसता अशें म्हणून न्ही. एक्चुली हे मुख्य जे गोडशें आमी जे घालता पळय ते आमीच घालपाचें आसता अशें आमी पयलीं पासून कितले गांवच्या लोकांकूय बी सगळ्यांक खबर आसा हें. आनी बारीकशा हातूंतल्या हेका लागून ते प्रत्येकाच्या हांगासर ह्या गांवांत जो आसा पळय ह्या गांवांत एक हें आसा वाडे आसा तशें आनी तांची धापण बी आसा तशें त्या प्रमाणे तांच्या 10 जाणां मार्फतूय बी ते घालता जाल्यार ताजेर आमचो व्हडलोसो आक्षेपूय नासता तसो केन्ना. तांचे घालता आनी ते वता. पूण वर्सभर जी सेवा दिता हांगासर हे मुळवी कुटुंबीयच दिता आयतार बुधवार. हय, म्हाका एक सांग, आतां श्रावण येवप पळय आयतार जाता तेका सादारण कितलीशी उपस्थिती आसता हांगासर लोकांची? आयच्या दिसा कमीत कमी 10,000च्या वयर लोक जालो अशें म्हाका जाल्यार दिसता. सकाळच्यान आतां मेरेन लोक येता आनी वता ते कळपाक मातशें मुश्किलच आसता. आनी हांगासर गर्दी जाता ती केन्ना बुधवार आनी आयतार हेजे अतिरिक्त? बुधवार आनी आयतारूच हो देवचाराचो मुख्य दिवस आसता आनी ताका लागून हो बुधवार आनी आयतारूच लोक येता. आनी हांगासर गाराणें घालपाक तुमीच आसतात हांगासर? हय, आमच्या मुळवी कुटुंबीक आसता. आनी श्रावणान कितें स्पेशल आनी कितें आसता हाजे व्यतिरीक्त? श्रावणान मुख्य नैवेद्य म्हणटा तो आमचो हेच आसता गोडशी खिचडी. ही आमी तांदूळ, मूग, दाळ, गोड वापरून कोणी काजू हाडटा, कोण पासां हाडून दिता, ते सगळे आमी ताचो वापरता आनी ती एक खिचडी खाल्ल्या उपरांत एक लोकांचें वेगळोच हें जाता. म्हणजे तांकां खूपच गर्दी पडटा ते घेवपाक. तो नैवेद्य जाय असो म्हणून लोकांक प्रसाद म्हणून वाडटा. प्रसाद म्हणून आमी वाडटा. आतां तुमी पळयला आसता की हांगा आतां कांबळ आसा, ही कांबळी वचून हाडून कोणें दवरूं ना. काही लोक हांगयतात वा आमचें काम जाल्या उपरांत ती आपूण तुका कांबळ घालतात. आयज खुबश्या लोकांच्यो इच्छा पूर्ण जाल्ल्यो आसा आनी ते लोक हांगासर ताच्या पांया कडेन म्हणजे कड्डाच्या पांया कडेन कांबळ हाडून दवरता. इवन म्हजी सुद्दां इच्छा आशिल्ल्यान हांवें घाल्लें आसा. म्हणजे 2-3 इच्छा पूर्ण चलये बद्दल लग्न जावचें, ताका बरें शिक्षण मेळचें, बरें आरोग्य मेळचें म्हणून आनी म्हजें हांव खंय काम करता तें वेवस्थीत राखण करची म्हणून आनी म्हजें बरी प्रगती ताणें दादाच्या पांया कडेनच जाल्या की हांव मासे आले ना ते